Worship Lord Jesus. Hero Baba Rekla Brother Sandarbha Jesus Jesus. हर तुका जेजू महिमा तुका जेजू ग्लब तुका जेजू वंदन तुका जेजू वैभव तुका जेजू रदान तुका जेजू रमान तुका जेजू प्रणाम तुका जेजू गुलिस्तान तुका जय जय तुका जेजू होसाना तुका जर्सलाम जे. Thank you Father. Hallelujah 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 hallelujah. अर्गान का thank you Jesus. अर्गान का जेजू महिमा तुका जेजू अगलाब तुका जेजू वंदन तुका जेजू वैभव तुका जरदान तुका नमान तुका प्रणाम तुका जय जय तुका जेजू होसाना तुका जर्सलाम. Thank you Father, thank you Jesus, thank you Lord. Praise the Lord, glory and mighty God, hallelujah. Worship Lord Jesus, Jesus, Jesus. Thank you Lord Jesus, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आयचे मागणे आमी आराम करया. तुमकां समेस्तांक आमी होली स्पिरिट टिमाच्या सोर संध्या तर्फेन तुमकां आमी स्वागत करता. कने जावन आयचो वर्तो दीस देवान आमकां फाव केला. परत देवाची स्तुती करूंक, देवाक अर्गां दिवंक, देवाची महिमा वाखाणूंक आमकां फाव केल्या देवाक आमी प्रत्येक जावन हो संजेचो वेळ आमी सुम्याक समर्पण करून दिवन ह्या वेळार आमी मागण्यांत आमी दर्शन्या देवाची काकुळटणी आनी कृपा मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेले आम बक्षिता तशें आमची पदकां बुगोस आनी आमकां ताळीन पुरोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिया कृपेन भरलेले समती जय सांगता स्त्री आमतेर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आमा उपाया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या. जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. ह्यो सगळो हप्तो देवान आमकां राखून वेला आनी एक सोमार दीस परत एक जावन आमी सांगता मेळचो देवाची स्तुती करची एक बरें भाग देवान आमकां फावो केला सांजेच्या वेळार. देवाची उतर सांगता किर्तनाचो ग्रंथ 120 आनी 4 अध्याय आमी वसल्यार सर्वेस्पर आमच्या सुवे नातुल्लो जाल्यार ह्या इस्रायल दे इस्रायलचो देव आमच्या संग नातुल्लो जाल्यार खंडी जावन हे दुस्मान सगळे आमच्या आंगार पडते आहले आनी सर्वेस्वर आमचे सुवे नातलो जाल्यार तांचे खंडी जावन तांणी आमचे जिवीत पाड करचें आसलें. असल्या परिस्थितींत आमी आतां सांबाळना आसा आसा देव आमचे सांगता आसा कित्याक देव आमचे सांगता नातुलो जाल्यार आज आमकां सांगता मेळूंक जाते ना आमी आसते रावंक ना देखून देव आमचे सांगता आसा आनी देव आमचे सांगता रावता म्हण पवित्र पुस्तक सांगता. देखून देवाची आमी स्तुती करया, धन्य देवाची आमी स्तुती करया, अर्घां दिवया ताची कित्याक म्हळ्यार स्तुती केल्यार एक नवें जिवीत आमकां दिता म्हणटा सरेस्पर देव. किर्तनाचे ग्रंथ 120 103 अध्याय 1 ते 5 वाक्यां म्हणटा स्तुती केल्यार जायतीं आशिर्वादां देव आमकां दिता आनी स्तुती केल्यार आमकां एक नवें जिवीत मेळटा, नवो जीव मेळटा, आमच्या कुडींत एक उर्बा येता, मागणें करूंक आमकां कृपा मेळटा. हे सगळें त्या पवित्र आमी मिसाच्या बलिदाना वेळार कितें देवाक अर्घां दिता गी तशेंच ह्या अर्घां स्तुतीचें बलिदान आमी ह्या वेळार आमी भेटोवया. आमी स्तुती करून देवाक अर्घां दिवन देवाची महिमा दिकून देवाची महिमा वाखणून आमी सक्कट सांगता मेळून ह्या गिता द्वारे देवाक आमी अर्घां दिवया. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Praise the Lord, glory to the mighty God. Hallelujah. Worship Lord Jesus, Jesus, thank you Lord, thank you Lord. Worship you, Jesus. Hallelujah. We adore you, Master. We worship you, Father. Ilaramba korobo shatararaba. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. We worship you. We praise you. We lift up your name. Hallelujah. स्तुती करूया धन्य देवाची, नाच करूच्या अंकार सत्तेची. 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 स्तुती तूं करशी तर जिवीत तूं जोडटलोय, स्तुती तूं करतना जैते बोन जातलोय. स्तुती तूं करशी तर जिवीत तूं जोडटलोय, स्तुती तूं करतना जैते बोन जातलोय. स्तुती तूं करशी तर जिवीत तूं जोडटलोय, स्तुती तूं करतना जैते बोन जातलोय. स्तुती तूं करशी तर जिवीत तूं जोडटलोय, स्तुती तूं करतना जैते बोन जातलोय. स्तुती करूया धन्य देवाची, नाच करूच्या अंकार सत्तेची. स्तुती करूया धन्य देवाची, नाच करूच्या अंकार सत्तेची. स्तुती तूं करशी तर जिवीत तूं जोडटलोय, स्तुती तूं करतना जैते बोन जातलोय. स्तुती तूं करशी तर जिवीत तूं जोडटलोय, स्तुती तूं करतना जैते बोन जातलोय. स्तुती तूं करशी तर जिवीत तूं जोडटलोय, स्तुती तूं करतना जैते बोन जातलोय. स्तुती तूं करशी तर जिवीत तूं जोडटलोय, स्तुती तूं करतना जैते बोन जातलोय. मोईसेन स्तुती करताना इस्रायलाक सुटका जाली, देवाच्या लोकांक तोवळ जैताची बोबाट घाली. मोईसेन स्तुती करताना इस्रायलाक सुटका जाली, देवाच्या लोकांक तोवळ जैताची बोबाट घाली. मोईसेन स्तुती करताना इस्रायलाक सुटका जाली, देवाच्या लोकांक तोवळ जैताची बोबाट घाली. मोईसेन स्तुती करताना इस्रायलाक सुटका जाली, देवाच्या लोकांक तोवळ जैताची बोबाट घाली. स्तुती तूं करशी तर जिवीत तूं जोडटलोय, स्तुती तूं करतना जैते होवन जातलोय. स्तुती तूं करशी तर जिवीत तूं जोडटलोय, स्तुती तूं करतना जैतेवंत जातलो. स्तुती करुया धनिया देवाची, नाश करूच्या अंकार सत्तेची. स्तुती करुया धनिया देवाची, नाश करूच्या अंकार सत्तेची. स्तुती तूं करशी तर जिवीत तूं जोडतलोय, स्तुती तूं करतना जैतेवंत जातलोय. स्तुती तूं करशी तर जिवीत तूं जोडतलोय, स्तुती तूं करतना जैतेवंत जातलोय. दाविदान स्तुती करताना साऊलाक सुटका झाली, पवित्र आत्म्यावरवी देवाक महिमा झाली. दाविदान स्तुती करताना साऊलाक सुटका झाली, पवित्र आत्म्यावरवी देवाक महिमा झाली. दाविदान स्तुती करताना साऊलाक सुटका झाली, पवित्र आत्म्यावरवी देवाक महिमा झाली. दाविदान स्तुती करताना साऊलाक सुटका झाली, पवित्र आत्म्यावरवी देवाक महिमा झाली. स्तुती तूं करशी तर जिवीत तूं जोडतलोय, स्तुती तूं करतना जैतेवंत जातलोय. स्तुती तूं करशी तर जिवीत तूं जोडतलोय, स्तुती तूं करतना जैतेवंत जातलोय. स्तुती करुया धनिया देवाची, नाश करूच्या अंकार सत्तेची. स्तुती करुया धनिया देवाची, नाश करूच्या अंकार सत्तेची. स्तुती तूं करशी तर जिवीत तूं जोडतलोय, स्तुती तूं करतना जैतेवंत जातलोय. स्तुती तूं करशी तर जिवीत तूं जोडतलोय. हालेलुया. स्तुती तूं करतना स्तुती तूं करशी तर जिवीत तूं जोडतलोय, स्तुती तूं करतना जैतेवंत जातलोय. स्तुती तूं करशी तर जिवीत तूं जोडतलोय, स्तुती तूं करतना जैतेवंत जातलोय. पाऊलान स्तुती करताना बंदिशाला उक्ती झाली, सुटका आम्ही जोडून घेऊया, स्तुती करूया सर्व आम्ही. पाऊलान स्तुती करताना बंदिशाला उक्ती झाली, सुटका आम्ही जोडून घेऊया, स्तुती करूया सर्व आम्ही. पाऊलान स्तुती करताना बंदिशाला उक्ती झाली, सुटका आम्ही जोडून घेऊया, स्तुती करूया सर्व आम्ही. पाऊलान स्तुती करताना बंदिशाला उक्ती झाली, सुटका आम्ही जोडून घेऊया, स्तुती करूया सर्व आम्ही. स्तुती तूं करशी तर जिवीत तूं जोडतलोय, स्तुती तूं करतना जैतेवंत जातलोय. स्तुती तूं करशी तर जिवीत तूं जोडतलोय, स्तुती तूं करतना जैतेवंत जातलोय. स्तुती करुया धनिया देवाची, नाश करूच्या अंकार सत्तेची. स्तुती करूया धनिया देवाची. हालेलुया, हालेलुया. नाश करूच्या अंकार सत्तेची. स्तुती करूया धनिया देवाची, नाश करूच्या अंकार सत्तेची. स्तुती करूया धनिया Worship you, Jesus. सगळी स्तुती करूया या वेळा, सगळ्या खालसा. स्तुती तूं करशी तर जिवीत तूं जोडतलोय, स्तुती तूं करतना जैतेवंत जातलोय. स्तुती तूं करशी तर जिवीत तूं जोडतलोय, स्तुती तूं करतना जैतेवंत जातलोय. स्तुती तूं करशी तर जिवीत तूं जोडतलोय, स्तुती तूं करतना जैतेवंत जातलोय. स्तुती तूं करशी तर जिवीत तूं जोडतलोय, स्तुती तूं करतना जैतेवंत जातलोय. Hallelujah, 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 हाले. आराधन तुका सोम्या जेसू. मर्सी जावन तुका सोम्या जेजू. ओ ग्लाब तुका सोम्या जेजू. Shitala Rabia Raba. Worship you, Jesus. Be enthroned, be enthroned, be enthroned. Araba Shitala Raba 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 Shianda Rara Raba. Oh La Tara Raba. Let your presence descend on us. Let your presence descend on us. Ala Rikara Raba. Let your presence descend upon us, O Lord. Irara Kaba Raba Shiata Talaba. Wherever your people are gathered, in the name of Jesus, Lord, let your presence descend. Itokorobo, ala rabia rakambiyorobo shata. Worship you, Jesus. Hallelujah. We adore you, Master. We worship you, Father. Kila kararaba shiata raraka. Thank you, Jesus. Hallelujah. Shala bara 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 bara. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Orokobo shanda raraka laraba. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. सगळी स्तुती करूया, निरंतर स्तुती करूया आपला. शिखाला रबा शिंदा रबा. Thank you, Jesus. We worship you. We worship you. We worship you. स्तुती करूया, एकल्याची स्तुती करूया. बांधपा सगळे तुटून पडत या वेळा. हिरा बाबा. Thank you, Jesus. ते असलेले निराशपण पैसो संदी, सलमानी पैसो संदी, रेनाचे बाल सगळे पैसो संदी, पिढा शिरा सगळी आमच्या दात पैसो संदी या वेळा. हिरा बाबा रेखाला चंदर बरं करपाला रेखाला. Jesus, thank you, Lord. Worship you, Praise Jesus, the Lord, Almighty God, mighty God, Almighty God, Worship Lord Almighty Jesus, God, we Jesus, worship you, Jesus, Jesus, worship you, Jesus, Jesus. Thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. Praise the Lord, glory to mighty God, hallelujah. Worship Lord Jesus, Jesus, Worship you, Jesus. Thank you, Worship Father, you, thank you, Jesus. Jesus, thank you, Hallelujah. Lord, thank you, Lord, Thank thank you, you, Lord. Father. Praise the Thank Lord, you, glory Holy to Spirit. mighty God, We hallelujah. worship you, Lord Lord. Jesus, We, Jesus, Jesus. we worship you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. देवाचें उतर सांगता किर्तनाचो ग्रंथ चाळीस आनी स अध्यायांत, किर्तनाच्या ग्रंथान 40 आनी स अध्यायांत पयलें वाक्य तावन म्हणटा, देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्ट आकांताच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार. कश्ट आकांताच्या वेळार तो आधार दिवंक आमकां सदांच तयार. आनी मुखार म्हणटा, देखून भूंय कांपत जाल्यार, दोंगर दर्याच्या गुंडायन पडतेत जाल्यार, दर्याचें उदक गरजून पेनत जाल्यार आनी ताच्या उसांबाळ्यान दोंगर थरथरीत जाल्यार आमी भियोवचें ना, कित्याक दलपणाचो सरेस्वर आमचे समें आसा, जाकोबाचो देव आमचें कोटें जावन आसा. देखून तितलें धैर्य आमकां दिता, देव आमचे संगत आसा. आतां चड जावन सगलो पावसान मस्त अनावता अनवरां येते आसात सगळ्यान जायते आसा, पूण आमी देवाचीं भुरगीं, आमकां आमी आख्खा सगळ्या खंयच्याकच आमी भियोंक ना, कित्याक सर्वेस्पर देव आमचें बळ जावन आसा, आमचो आसरो जावन आसा. देखून आमी सदांच म्हणायचें सक्कड आमी सांगता म्हणया, आमी एकट परत परत तें रिपीट करया, देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ जावन आसा, कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तो तयार. आनी म्हणटा, देखून भूंय कांपत जाल्यार, दोंगर दर्याच्या गुंडायन पडतीत जाल्यार आनी दर्याचें उदक सगळें गरजून पेनत जाल्यार आनी ताचें उसांबाळ्यान दोंगर थरथरीत जाल्यार आमी भियोवची ना, दलपराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा, जाकोबाचो देव आमचें कोटें. Praise the Lord, hallelujah. आतां की एक व्हडली बसवणी आमकां गरज ना. आतांच्या ह्या काळार, ऐन काळार ह्या ऐन उतर आमकां आदार दिता, आमकां बळ दिता, आमकां भरवंसो दिता, आमकां बळवंत करता. देवा देव आमच्या संगत आसा म्हणलें एक प्रत्येक जावन आमच्या संगत आसले तो अनुभव तो आमकां दिता आसा ह्या उतरा द्वारे. देखून आमचें उतर आमचें कणकान घेवया आनी उतराचेर ती एक बरें खंतार आसा, त्याच उतर आमी हें उतर क्लेम करून आमी गावचें. हें गावचें म्हळ्यार तेंच उतर आमी गावचें. हें कितें आमी वाचलां आयज ह्या प्रत्येक जावन किर्तनाच्या ग्रंथांत 40 आनी 6 अध्यायांत 1 ते 3 वाक्यां, ती वाक्यां आज एक खंतर करून ह्या खंतरा रुपांत आमी स्तुती करया, देवाक अर्गां दिवया आनी हें उतरच आमी क्लेम करया आनी देवाक अर्गां दिवया. Hallelujah. Hira Baba Rekhala Varadaga Shandara Bakala Jesus. Thank you, Lord Jesus. Praise the Lord. Glory to mighty God. Hallelujah. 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 Thank you, Lord Jesus. Praise the Lord. Glory to mighty God. Worship Lord Jesus. ದೇವರು ನನಗೆ ಆಶ್ರಯ ದುರ್ಗ, ಸಂಕಟದಲ್ಲಿ ಸಿದ್ಧ ಸಹಾಯಕ. ದೇವರು ನನಗೆ ಆಶ್ರಯ ದುರ್ಗ, ಸಂಕಟದಲ್ಲಿ ಸಿದ್ಧ ಸಹಾಯಕ. ಕಡಲಲ್ಲಿ ಗುಡ್ಡಗಳು ಮುಳುಗಿದರು ಭಯವಿಲ್ಲ, ಈ ಭೂಮಿ ಅಳಿದರು ನನಗೇನು ಭಯವಿಲ್ಲ. ಕಡಲಲ್ಲಿ ಗುಡ್ಡಗಳು ಮುಳುಗಿದರು ಭಯವಿಲ್ಲ, ಈ ಭೂಮಿ ಅಳಿದರು ನನಗೇನು ಭಯವಿಲ್ಲ. ದೇವರು ನನಗೆ ಆಶ್ರಯ ದುರ್ಗ, ಸಂಕಟದಲ್ಲಿ ಸಿದ್ಧ ಸಹಾಯಕ. ಕಡಲಲ್ಲಿ ಗುಡ್ಡಗಳು ಮುಳುಗಿದರು ಭಯವಿಲ್ಲ, ಈ ಭೂಮಿ ಅಳಿದರು ನನಗೇನು ಭಯವಿಲ್ಲ. ಕಡಲಲ್ಲಿ ಗುಡ್ಡಗಳು, ಹಾಲೆಲೂಯ, ಮುಳುಗಿದರು ಭಯವಿಲ್ಲ, ಈ ಭೂಮಿ ಅಳಿದರು ನನಗೇನು ಭಯವಿಲ್ಲ. ಶಥರರಬ ಶಿಯಂದರರಬ. ಓ, ಭಯವಿಲ್ಲ ಯೇಸುವೆ, ನೀ ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವಾಗ ನನಗೆ ಭಯವಿಲ್ಲ ಯೇಸುವೆ. ನೀ ನನ್ನ ಸರ್ವಶಕ್ತ ದೇವ. ಶಿಲರಬ, ನೀ ನನ್ನ ಆಶ್ರಯ, ನೀ ನನ್ನ ಕೋಟೆಯು. ಸರ್ವ ಶಿಥಲರಬ, ನಿಮ್ಮನ್ನು ಆರಾಧಿಸುವೆ, ನಿಮ್ಮನ್ನು ಮಹಿಮೆ ಪಡಿಸುವೆ ಯೇಸುವೆ. ಶಿಖಲರಬ ಶಿಯಂದರರ ಕಜಂಕ ಶೋಚೋರಬ ಶಲಬ. ಹಸಿರ ಗಾವಲಲ್ಲಿ ನನ್ನನ್ನು ಮೇಯಿಸುವನು, ತಂಪಾದ ಬುಗ್ಗೆಯಿಂದ ದಾವ ತಣಿಸುವನು. ಹಸಿರ ಗಾವಲಲ್ಲಿ ನನ್ನನ್ನು ಮೇಯಿಸುವನು, ತಂಪಾದ ಬುಗ್ಗೆಯಿಂದ ದಾವ ತಣಿಸುವನು. ನನ್ನ ಪ್ರಾಣವನು ಉಜ್ಜೀವಗೊಳಿಸುವನು, ನನ್ನ ಪ್ರಾಣವನು ಉಜ್ಜೀವಗೊಳಿಸುವನು, ಉಜ್ಜೀವಗೊಳಿಸುವನು. ದೇವರು ನನಗೆ ಆಶ್ರಯ ದುರ್ಗ, ಸಂಕಟದಲ್ಲಿ ಸಿದ್ಧ ಸಹಾಯಕ. ದೇವರು ನನಗೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆಶ್ರಯ ದುರ್ಗ. We worship you, Jesus. Araba. ಸಿದ್ಧ ಸಹಾಯಕ. ಕಡಲಲ್ಲಿ ಗುಡ್ಡಗಳು ಮುಳುಗಿದರು ಭಯವಿಲ್ಲ, ಈ ಭೂಮಿ ಅಳಿದರು ನನಗೇನು ಭಯವಿಲ್ಲ. ಕಡಲಲ್ಲಿ ಗುಡ್ಡಗಳು ಮುಳುಗಿದರು ಭಯವಿಲ್ಲ, ಈ ಭೂಮಿ ಅಳಿದರು ನನಗೇನು ಭಯವಿಲ್ಲ. Shatabaraba. Worship you, Jesus. Hallelujah. वा बाबा रे. Shikalaraba. ವೈರಿಗಳ ಎದುರಲ್ಲಿ ಔತಣ ಬಡಿಸುವನು, ನನ್ನಯ ಶಿರದಲ್ಲಿ ತೈಲವ ಹಚ್ಚುವನು. ವೈರಿಗಳ ಎದುರಲ್ಲಿ ಔತಣ ಬಡಿಸುವನು, ನನ್ನಯ ಶಿರದಲ್ಲಿ ತೈಲವ ಹಚ್ಚುವನು. ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಶುಭವ ನೀಡುವನು, ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಕೃಪೆಯ ತೋರುವನು, ಕೃಪೆಯ ತೋರುವನು. ದೇವರು ನನಗೆ ಆಶ್ರಯ ದುರ್ಗ, ಸಂಕಟದಲ್ಲಿ ಸಿದ್ಧ ಸಹಾಯಕ. ಸಹಾಯಕ. ಕಡಲಲ್ಲಿ ಗುಡ್ಡಗಳು ಮುಳುಗಿದರು ಭಯವಿಲ್ಲ, ಈ ಭೂಮಿ ಅಳಿದರು ಯೇಸುವೇ. ನನಗೇನು ಭಯವಿಲ್ಲ. ಓ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ. ಕಡಲಲ್ಲಿ ಅಲರಖರರಬ, ಶಿಯಖರಬ. ಓ. ಮುಳುಗಿದರು ಭಯವಿಲ್ಲ, ಭಯವಿಲ್ಲ ಯೇಸುವೆ. ಈ ಭೂಮಿ ನೀ ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವಾಗ ಅಳಿದರು ಭಯವಿಲ್ಲ ಯೇಸುವೆ. ನನಗೆ ಅಥರರಖಬ, ಭಯವಿಲ್ಲ. ಶಿಯಖರಬರಬರಬಬಬ. ದೇವರು ನನಗೆ ಆಶ್ರಯ ದುರ್ಗ, ಸಂಕಟದಲ್ಲಿ ಸಿದ್ಧ ಸಹಾಯಕ. ದೇವರು ನನಗೆ ಆಶ್ರಯ ದುರ್ಗ, ಅಲರಖಿಯರಬ. ಸಂಕಟದಲ್ಲಿ ಯೇಸುವೆ, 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 ಆರಾಧನೆ. ಸಿದ್ಧ ಸಹಾಯಕ. ಶಿಖರಬ, ಶಿಯತತಲಬ. ಕಡಲಲ್ಲಿ ಗುಡ್ಡಗಳು ಮುಳುಗಿದರು ಭಯವಿಲ್ಲ, ಈ ಭೂಮಿ ಅಳಿದರು ನನಗೇನು ಭಯವಿಲ್ಲ. ಕಡಲಲ್ಲಿ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ. ಗುಡ್ಡಗಳು ಶಿಥರರಬ, ಲಖರರಬ, ಶಿಯಂದರರಬ, ಭಯವಿಲ್ಲ. ಶಿಕೊಲೊರೊಬೊ, ಶತರರಬ, ಬ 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 ಬ. Pour out your fire upon us, Lord. We worship you. ಭಯವಿಲ್ಲ. We worship you. ಆರಾಧನೆ, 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 ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ನನ್ನ ಕರ್ತನೇ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಿಯ ಯೇಸುವೆ. ಸುರಿಸಿರಿ ಅಗ್ನಿಯ ಅಭಿಷೇಕ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ, ಸುರಿಸಿ ಅಗ್ನಿಯ ಅಭಿಷೇಕ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ, ಸುರಿಸಿರಿ ಅಗ್ನಿಯ ಅಭಿಷೇಕ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ, ಸುರಿಸಿರಿ ಅಗ್ನಿಯ ಅಭಿಷೇಕ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ. ಆರಾಧನೆ, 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 ಆರಾಧನೆ. ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಮಹಿಮೆ. ಶೀತಲರಬ. ಈ ವೇಳೆ ಸರ್ವವನ್ನು ಸಮರ್ಪಿಸಿರಿ, ದೇವರನ್ನು ಸ್ತುತಿಸಿರಿ, ಆರಾಧನೆ ಮಹಿಮೆಗೊಳಿಸಿರಿ. ಹಲಬ ಶಿಯ ಕಲಬ. Worship you, Almighty God. Let our praises be lifted up to you, Jesus. Let our praises be lifted up to you, Father. ಇಕಲರಬ ಬ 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 ಬ. Let our prayers be lifted up to you, Jesus. ಇಕರಬ ಶಿಂದಲರಬ ಶತಲರಬ ಶಿಕೊಲೊರಬೊ ಶಿಖರಂಬ ರರಕಲಬ. ದೇವರು ನನಗೆ ಆಶ್ರಯ ದುರ್ಗ, ಸಂಕಟದಲ್ಲಿ ಸಿದ್ಧ ಸಹಾಯಕ. ಕಡಲಲ್ಲಿ ಗುಡ್ಡಗಳು ಮುಳುಗಿದರು ಭಯವಿಲ್ಲ, ಈ ಭೂಮಿ ಅಳಿದರು ನನಗೇನು ಭಯವಿಲ್ಲ. ಕಡಲಲ್ಲಿ ಗುಡ್ಡಗಳು ಯೇಸುವೆ. ಮುಳುಗಿದರು ಲಬರ ಶೋಥೊರೊಬೊ ಶಿಥಾಂದ ಬಲ ಕರರಬ ಶೋಥೊರೊಬೊ ಶಥರರಬ. ಭಯವಿಲ್ಲ. ಶರ ಪ್ರೀತಿ ಕೃಪೆಗಳೆಂಬ ಕಿರೀಟ ತೊಡಿಸುವನು, ಶ್ರೇಷ್ಠ ವರಗಳಿಂದ ನನ್ನಾಸೆ ಪೂರೈಸುವ. ಪ್ರೀತಿ ಕೃಪೆಗಳೆಂಬ ಕಿರೀಟ ತೊಡಿಸುವನು, ಶ್ರೇಷ್ಠ ವರಗಳಿಂದ ನನ್ನಾಸೆ ಪೂರೈಸುವ. ಅತ್ತಿಗೆ ಬರುವಂತೆ ಯೌವನ ಬರಮಾಡುವ, ಅತ್ತಿಗೆ ಬರುವಂತೆ ಯೌವನ ಬರಮಾಡುವ, ಯೌವನ ಬರಮಾಡುವ. ದೇವರು ನನಗೆ ಆಶ್ರಯ ದುರ್ಗ, ಸಂಕಟದಲ್ಲಿ ಚಿತ್ತ ಸಹಾಯಕ. ಶಿಖೋಲೊರೊಬೊ. ದೇವರು ನನಗೆ ಆಶ್ರಯ ದುರ್ಗ. ಯೇಸುವೆ, ಯೇಸುವೆ. ಕರಬ ಶಿಂದರರಬ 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 ಶೋಖೋಲೊರೊಬೊ. ಕಡಲಲ್ಲಿ ಗುಡ್ಡಗಳು ಮುಳುಗಿದರು ಭಯವಿಲ್ಲ. ಈ ಭೂಮಿ ಅಳಿದರು ನನಗೇನು ಭಯವಿಲ್ಲ. ಕಡಲಲ್ಲಿ ಗುಡ್ಡಗಳು ಮುಳುಗಿದರು ಭಯವಿಲ್ಲ. ಈ ಭೂಮಿ ಅಳಿದರು ನನಗೇನು ಭಯವಿಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ರಾಜನೇ, ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ. ಅಪ್ಪ ತಂದೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ. ವರಕ ಬಬ ಇರಲಕ ಬಬ ಚಿಂತರ್ಮನೆ ವರದನೆ. ಆರಾಧನೆ. ಯೇಸುವೇ. Oh, Rala, Baraba, Shatararaba. Oh, Father in heaven, we worship you, Jesus. Hallelujah, Let your hallelujah, anointing hallelujah, pierce through our hearts. Hallelujah, Itararaba, Shitararaba, ba, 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 ba. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Shotororokorobo, Thank you, Lord. Praise the Lord. Shiniarabarakalarabara. Shotororokorobo, Shatararaba, Kiabo, Aliparataba, Shiko, Borobo, Shanda. Thank you, Thank you, Jesus. Jesus. Praise the Lord. Glory to and mighty God. Hallelujah. Worship, Lord Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. Thank you, Jesus. आमकां एक गरीबर समर्पण करया. सुम्याच्या हातांत आमकां घालया. आमी आमचें जिवीत समर्पण करया. आमची कुटुंबां, आमची भुरगीं बाळां, आमचे भाव भयणी, कोण पुरा आमकां संबंदीत आसात, सगळ्यांक त्या जेजूच्या पांयां तळा समर्पण घ्या. एका जाल्यार कोणी तरी आमकां दुस्मान आसा जाल्यार, आमकां विरोध करता जाल्यार, ह्या अन्याय आमकां केला जाल्यार, कोणें आमकां दुखयलां जाल्यार, तांकां प्रत्येक जावन तुजी नांवां कान सुमीच्या हातीन भेटोवन दिवया. जेजूच्या हातीन तांकां घालया. तांकांय बाचाव जाय, तांणी बाचाव जाय. सगळें कितें आमकां बक्षूंक आसा जाल्यार एक गरीबर बक्षी. आमी बक्षान इसरूंक जाल्यार बक्षान इसरें, कित्याक सुमी आमचो मध्यस्थ जावन आसा. आपा आतां खंडीत जावन ज्या मनशाक तुवें बक्षूंक जाय, ताका जेजूच्या कुर्सा म्हळ्यार हाड आनी जेजू कडेन माग. जेजू, मनशाक हांव बक्षूंक आशेता. जेजू, म्हज्या बक्षांनी ताका व्हरून पावय. जेजू, जेजू, ह्यात घडी बक्षूंक आशेता. कोणाकी बक्षांनी मागूंक जाल्यार तुमी मागा असल्या मनशा कडेन. जेजू, हांव बक्षांनी मागूंक आशेता. जेजू, खंडीत जावन म्हाका वेळ मेळटना, म्हाका टायम मेळटा, खंडीत ताका मेळटा हांव आनी बक्षांनी मागता मुखामुखी. जेजू, आतां आमकां बक्षीस जेवा रक्तान आमकां दोन नितळ कर, परिशुद्ध कर. जेजू, जे कोणाक आमी बक्षूंक आसा, जे कोणाक आमच्या बक्षांनी इसारूंक आसा, तांकां सगळ्यांक बाबा तुजी काकुळट आनी कृपा आमी मागता बाबा. सोमया जेजू, तुजी काकुळट. जेजू, तुजी काकुळट मागताना हर एकल्याक आमकां तुज्या अमूल्य रक्तान धुवन नितळ कर, परिशुद्ध कर. जेजू, जण एकल्याक जेजू, जी कोण बापा ह्या मागण्या अटेंड जाल्या तांचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, जी कोण बापा घरांनी बसून मागण्या पळयतात तांचेर तुज्या आशिर्वाद ह्या वेळार देवून येवं दी. तुजी दैवीक सकत तांचे थंय देवून येवं दी. सोमया जेजू, तुज्या पवित्र आत्म्याची सकत देवून येवं दी. सोमया जेजू, वायटाच्यो सक्त सगळे दुस्पटाय, सोमया जेजू, पिडा सगळे पिडा सगळी तांचे तान गुण कर जेजू, पयस वचून जेजू. निराशपण तांचे तान पयस वचून, सलवणी तांचे तान पयस वचून दी. रिणाच्या भार सगळे तांचे तान पयस वचून दी. तुजी आशिर्वादां, तुजी बेसांवां तांचे थंय देवून येवं दी. जेजू, तुज्या पवित्र आत्म्या सकत हर एकला ते आमचे थंय देवून येवं दी. अभिषेक कर, अभिषेक कर आणि अभिषेक कर म्हणून मागता जेजू. ह्या वेळार तुजी दैवीक सकत ह्या वेळार मागता. सुमेज काकुळतीच्या सगोरा काकुळत कर, दया दाखय हरी एकल्यांक बाबा. तुजी काकुळत आनी कृपा मागता जेजू. वा बाबा रे केले बरे दगे शंदर बरे कर बले रे केले. Jesus, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Praise Lord, glory mighty God. ಯಾವಾಗಿದ್ದ ನನ್ನ ನೂರಕ್ಕೆ ನೂರರಷ್ಟು ಮಾಡಿ ಯೋಗ್ಯನೆಂದು ನನ್ನ ಕರೆತದು ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯಲ್ಲವೇ? ವೀಕ್ಷಿಸು. ಪುಣ್ಯವಾಗಿದ್ದ ನನ್ನ ನೂರಕ್ಕೆ ನೂರರಷ್ಟು ಮಾಡಿ ಯೋಗ್ಯನೆಂದು ನನ್ನ ಕರೆದದ್ದು ನಿನ್ನ ಕೃಪೆ ಅಲ್ಲವೇ? ಗಣನಿಗೆ ಬಾರದಂತ ನನ್ನ ಗಣನೆಯ ಮಾಡಿದು ನಿನ್ ಕೃಪೆಯೇ. ಗಣನೆಗೆ ಬಾರದಂತ ನನ್ನ ಗಣನೆಯ ಮಾಡಿದು ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ. ಕೃಪೆಯೇ, ಕೃಪೆಯೇ. तुज्या मारिफात चलता सुम्या जेजू. म्हज्या सक्तेन न्हय बगर तुज्या सक्तेन सुम्या जेजू. हांवें हे दोळ मुसर जिवंत आसा जाल्यार खंडीत हें तुजी कापलत आनी कृपा मात्र आज मुसर आमकां जिवंत दवरलां सुम्या जेजू. कित्याक आमच्या सक्तेन न्हय बापा हें सगळें जाल्लें, तुज्या सक्तेन बापा, तुज्या बळान, तुज्या कृपेन, तुज्या कापुलतेन, तुज्या मोगान जेजू हें सगळें जाल्लें आमच्या जिवितांत. हे दोळ मुसर आमी जिवंत आसा जाल्यार ते तुज्या कृपेकाल मात्र आमी आसा जेजू. हे आमी ओपून कान घेता, तुजी स्तुती करता, तुका समर्पण कर दिता. हरी एक जिणी आमचे जेजू, हरी एक तुका समर्पण कर दिता जेजू. ನನ್ನ ಜೀವನ ಸಾಗುತ್ತಿರುವುದು ನನ್ನ ಬಲದಿಂದಲ್ಲ. Amen, amen. Yes, Lord. Oh, Jesu. ಮಣ್ಣಲ್ಲಿರದೆ ಉಸಿರಾಡುವುದು ನನ್ನ ಸಾಮರ್ಥ್ಯದಿಂದಲ್ಲ. ನನ್ನ ಜೀವನ ಸಾಗುತ್ತಿರುವುದು ನನ್ನ ಬಲದಿಂದಲ್ಲ. ನಾ ಮಣ್ಣಲ್ಲಿರದೆ ಉಸಿರಾಡುವುದು ನನ್ನ ಸಾಮರ್ಥ್ಯದಿಂದಲ್ಲ. ಗಣನೆಗೆ ಬಾರದಂತ ನನ್ನ ಗಣನೆಯ ಮಾಡಿದ್ದು ನಿನ್ನ ಕೃಪೆ. Shalarabio combo shataba. ಗಣನೆಗೆ O kararaba shikolombo. Ingarabo shatarikaria bo shata. ಗಣನೆಯ ಮಾಡಿದ್ದು ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ. ಕೃಪೆಯೇ, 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 ಯೇಸುವಪ್ಪ, ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ. ಕೃಪೆಯೇ, ಕೃಪೆಯೇ, ಕೃಪೆ, ಯೇಸುವೇ. Alarataba. ಯೇಸುವೇ, ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯಿಂದ ಜೀವಿಸುವೆ. ಅಲರಕರಬೋ ಬಾ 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 ಬಾ. ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ. ಅಪ್ಪ, ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಓ ಕೃಪೆಯೇ ಸ್ವಾಮಿ, ಕೃಪೆಯೇ, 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 ಯೇಸು ಅಪ್ಪ, ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ. ನನ್ನ ಜೀವನ ಸಾಗುತ್ತಿರುವುದು ನನ್ನ ಬಲದಿಂದಲ್ಲ. ನಾ ಮಣ್ಣಲ್ಲಿರದೆ ಉಸಿರಾಡುವುದು ನನ್ನ ಸಾಮರ್ಥ್ಯ. ಶಿಲರಕಲಬಾಶಿಯಂದ. ಇಕೊಲೊಬೊರೊಬೊ ಶತಬಬಬ. ನನ್ನ ಜೀವನ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಸ್ವಾಮಿ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಸ್ವಾಮಿ. ನಿಮ್ಮ ಕೃಪೆಯಿಂದ ನಾ ಜೀವಿಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯಿಂದ ನಾ ಶಕ್ತನಾಗುವೆ. ಅಲ ಕೋರೊಬೊ ಶಲಬ. ನಾ ಮಣ್ಣಲ್ಲಿರದೆ ಉಸಿರಾಡುವುದು ನನ್ನ ಸಾಮರ್ಥ್ಯದಿಂದಲ್ಲ. ಅದಕ್ಕೆ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಆರಾಧನೆ, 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 ಆರಾಧನೆ. Worship you, Jesus. Thank you, Jesus. ಸಗಲಿ ಸ್ತುತಿ ಕರೆಯ. ಆರಾಧನೆ ಸ್ವಾಮಿ, ಆರಾಧನೆ ಸ್ವಾಮಿ, ಮಹಿಮೆ ಸ್ವಾಮಿ ನಿಮಗೆ. Worship you, Jesus. ಹಾಲಾರ ಬರ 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 ಬರ. ಓ ಯೇಸುವೇ, ಸ್ತೋತ್ರ ನಿಮಗೆ. ಅಲರಬ pa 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 pa. Shatala ra ba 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 ba. Let your anointing descend on each and every one of us, Lord. We have gathered here in your presence, Lord Jesus. Shikala ra ba ba. Fill us with the fresh anointing. પ્રભુ સત્ય તો ખબર પવિત્ર આત્મ્યા, પવિત્ર આત્મ્યા એ દેવ તુએ આમકા આમકા સત્ય તુજા કૃપેન પવિત્ર આત્મ્યા. શિખાલા રા બા રા બા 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 બા. ઓ શથા બા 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 બા. સાલા ખરાબા શિયંદા રા. Pour out your fire upon us, Lord. Pour out your fire upon us, Lord. Pour out your fire. Kirababa morobo shotobo shilaba ala baroto angala moro kolorobo shandia kalaraba. We worship you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Father. Glory. Hallelujah, hallelujah. आमची सगळी कुटुंबां ह्या वेळार जेजूक भेटोवन दिया. हर एक कुटुंबांत आदी शांती समाधान जायत जाल्यार आमच्या शक्तीन कांयच करूंक जायना, पूण देवाची कापड आनी कृपा, देवाचे ते भाग्यवंतपण आमच्या कुटुंबांनी आयिल्ल्या वेळार सगळीं कुटुंबां आमची पवित्र जातात. आमच्या कुटुंबांनी सोर आशिर्वादां देवून येतात. सगळीं कुटुंबां ह्या वेळार जेजूच्या पांयान त्याला भेटोवन दिवया. सगळे कुटुंबांनी देवाच्या आशिर्वादां मागया. ह्या वेळार सगळीं कुटुंबांनी कितें पुरा वायट आसा तें सगळें तांचे तान पयस वचूंक मागया. ह्या वेळार देवाची कापड आनी कृपा सुम्या जेजू ह्या वेळार फावो कर. आमी खंय आमकां पावोंक जायना गे त्या जाग्यार पावोंक सुमी मात्र एकलो शकता. आमच्या कुटुंबांत उदर घेत, आमच्या कुटुंबांत समृद्धी, आमच्या कुटुंबांत बेसावां सगळीं सुम्या तावन येतात. देखून त्या सुम्याक आमची कुटुंबां भेटोवन दी. ह्या वेळार विशेष तरेन आमी मागया आमच्या कुटुंबा खातीर, आमच्या भाव भयणी खातीर, आमच्या सोर कुटुंबदारां खातीर विशेष तरेन आमी ह्या वेळार मागया. हिरा बाबा रखल बरें चंद्र बरें करबल रखल. जिजा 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 जिजा. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Praise you Lord. Lord. धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्याक आमची. जेजू धाड तुझ्या आत्म्याक, धाड तुझ्या आत्म्याक, धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे. जेजू धाड तुझ्या आत्म्याक, धाड तुझ्या आत्म्याक, धाड तुझ्या आत्म्याक आमची. जेजू धाड तुझ्या धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे. आत्म्याये तुझ्या मंदिरात, आत्म्याये म्हज्या जिविताक, आत्म्याये आवाशेता, आत्म्याये. आत्म्याये तुझ्या मंदिरात. Pour out your fire upon us, Lord Jesus. Fill us with the fresh anointing. Every block, every bondage is broken in your mighty name, Jesus. Oh Lord Jesus, send forth your spirit. Ila karaba ba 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 ba. Let us flow, let it flow, let it flow, let it flow. Kalaba ba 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 ba. Atmyaye batu amka. Shatarara kalarabo shandarara ba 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 ba. Olokorobo tingala ratikia robo shatarara ba. Worship you, worship you, Father. Worship you, Father. Ila rakala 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 bo shandara kia bo shataba. Iroko bo shataba rakala raba. Worship you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. सुखादी सोडवणी पवित्र आत्म्या तुये, पवित्र आत्म्या तुये. शाखाला बाबा शातांदाला karabo shatiria rabo shakaba indo lokolobo arakala raba shiataraba. Worship you, worship you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Shatala raba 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 raba. Worship you, worship you, Jesus. Ila rakia rabo shanda raba. Jesus, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ila raba shanda Kandiatka Shantalaraba. Worship you, worship you, worship you. ಅಜ್ಞಾಯೇ ವರ್ತುವಂಕ, ವರ್ತುವಂಕ. ತುಜೆ ಸನ್ಮಯ, ತುಜೆ ಸತ್ಯ, ತುಜೆ ಕೃಪೆ ನಮಕ. ಶೀತಾರರಬ, ಶಾಂತರರ ಕದಿಯತ್ಕೋ ಶಾಂತಲರಬ. ತಿರೋಕೊಲೊಬೊ, ಶಾಂತರರ ಕಿಯಾರಬೊ. ಅರಪ ಶಾತಿ ಕಿಯಂಬೊರೊ ಕೊಲೊರೊಬೊ. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Worship Lord Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise the Lord. Glorify and mighty God. Hallelujah. Worship Lord Jesus. Thank you, Lord. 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. हर तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, गुलाब तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, वैभव तुका जेजू, आराधन तुका जेजू, नमान तुका जेजू, प्रणाम तुका जेजू, गोलिस्तांव तुका, जय जय तुका जेजू, होजाना तुका जेजू, हरसिल्लो जावन जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. आज थोडो वेळ देवाचें उतार आमी नियाळ करया. देवाचें उतार आज आमी एक वर्ते एक आमच्या भारत देशाक आयिल्लो पयलो एकलो भाग्यवंत जावन आसा सांत थॉमस. आनी जेजूचें मिसांव आमच्या भारत देशाक हाडिल्लें ताणें, जेजूची वळख ह्या भारत देशाक दिल्ली ताणें. आनी ताच्या आदले आदल्या आयतार आमी फेस्त आचरण केलें सांत थॉमसाचें. देखून आमी हर एकले सांगता, आमी प्रत्येक जाण आपोस्तल आसले, 12 जाण आपोस्तल, तातूंत हर एकल्याच्या की चड देवाचो मोग अनुभव केल्लो शिस्त जावन आसा हो दुबावी तोमास म्हणून आमी म्हणटा हर एक फावटी. पूण देवाचें उतर सांगता पळया, एकुणिसावो अध्याय, जुवांव वांजेल एकुणिसावो अध्यायांत थंय आमी वाचल्यार थंय थंय क्लियर सांगता पळया. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय, तुजो हात मुखार हाड, म्हज्या कडवळांत घाल, बेविश्वासी जायनाका, बगार सत मन. तवळ तोमासान म्हळें, म्हज्या सोमया, म्हज्या देवा, म्हज्या सोमया आनी म्हज्या देवा. हो अणभव ताणें जोडलो. ताणें ताच्या कडवळाक हात घालूंक वचूंक ना, ताणें ताच्या हातांत ते गायांत बोटां घालूंक तो वचूंक ना. पळयलें तर ताणें तो ताका अणभव जालो की म्हज्या सोमया, म्हज्या देवा. आनी असलो अणभव जोडिल्लो पयलो शिस्त जावन आसा 12 जाणां पैकी. आनी देखून तो ताचे पयन हर एक त्या 12 जाणां शिस्ता पैकी लंब पयन केल्लें म्हळ्यार सांत तोमासान. आनी लंब पयन करून भारत देशाक आयिल्लो तो सांत तोमास. आनी हांगा शुभवार्ता प्रसार केल्ली ताणेंच. आनी ताका मारतीर मारलोय आमच्या भारतांत. तर असली परिस्थिती ह्या संताक आमच्या भारत देशांत मेळ्ळ्या पयलेंच. देखून आज आमकां थोडे फावटी आमकां दुखदणी मेळटना आमकां मस्त इरार जाता, बेजार जाता. जायतीं जाणां कालें करतात, खंय भारत देश आमकां नाका बा, हे सोन सोडया म्हणून तरी तांचे ते डिसिशन काडून तांकां पयस वतात आनी कालें करतात. ती तांची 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 ती मर्जी आहा, तांचे तांचे ते सकत म्हणून सांगयत. पूण आमी खंय वचचें? पेद्रून सांगले बरी, सुमी हांव खंय वचूं, कित्याक तुजे आसात उतरां सासणीक जिविताची. देखून आज आमी विशेश जावन आमी ह्या उतराचेर नियाळ करया. जायते रेतिरो दितात, थोडे यांजक आसात, थोडे लायक आसात रेतिरो, तांचे हेडींग तेंत म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा असो अनुभव एक रेतीर म्हळ्यार. देखून आमी आज एकल्यांनी ह्यो अनुभव हांवें आनी तुवें जोडीचे, जे कितें सांत तोमासान जोडिल्लो, म्हजो सोम्या, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा म्हणलो अनुभव ताणें जोडलो. आनी केदींच तो देवाक सांडून वचना, जेजूक सांडून वचना. ताच्या मागीर इतलें मिसांव केलें ताणें, मर्तीर सयत मरण पावलो तो. आनी देवाचें उतर बळादीक तरान परगट केलें आमच्या भारत देशांत. तशें जावन आज आमी भारत देशांत आज क्रिस्तांव जावन आसना जाल्यार हाका कारण सांत तोमास. देखून आज प्रत्येक जावन ताच्या उतराचेर थोडो नियाळ करया आमी आनी आमकां एक अनुभव आज मेळोवन दितो, म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा म्हणलो अनुभव. ते काल जाता अशें न्ही, काल तोंडान मस्त आमकां सांगे म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा, कांय ना, तातूंत कांय फरक पडना. पूण काल जावन तो उतार येता आसतना, काल जावन ते येताना ते हे अनुभव करीचे जाल्यार आमी हो अनुभव जोडीचो जाल्यार आमी कितें करीचें, कशें आमची जिणी आसा जे कितें आमी करयेत ह्या विशयांत देवाचें उतर आज आमकां नियाळ करूंक एक अवकाश. देखून Jeremiah chapter 3 verse 22 सांगता, जेरमायाचो प्रभातीचें पुस्तक 3रो अध्याय 22वें वाक्य, विश्वासघातकी भुरग्यांनो फाटी येया, तुमच्या विश्वासघातांतली हांव तुका बरी करतलो. आमी हांगा आसा, आमी तुजेशी येता, कित्याक तूं सर्वेस्वर आमचो देव. आमी खंडीत जावन एका एका टायमार विश्वासघातकी जावन आसल्या आनी आज देवाक खंय मनी खंय नेगार केला आमी आमच्या जिवितांत. हांवें केलां, तुमी केलां खंडीत जावन. पूण आतां देव आमकां फाटी आपयता आनी फाटी आपोवन कितें सांगता, आमी हांगा आसाव म्हण. आमी सांगाचें आज आमी हांगा आसाव, आमी हांगा आसाव, आमी तुजेरसीन येता सोमया जेजू, आमी येता तत्व अनुभव जोडूंक. म्हज्या सोमया म्हज्या देवा अनुभव जोडूंक आमी तुजे सेतीन येता जेजू म्हणून आमचें मागणें जायचें. कित्याक तूं आमचो सर्वेस्पर, तूं आमचो देव, दुसरो कोणीय आमकां तो अनुभव दिवंक शकना. देव मात्र एकलो आमकां तो अनुभव दिवंक शकता. म्हज्या देवा म्हज्या सोमया, जर देवान सांत थॉमसाक फावो करनातलें जाल्यार सांत थॉमसाक तो अनुभव करूंक मेळचो ना. जर म्हाका आनी तुका देवान खंडीत जावन फावो करतलो आज हो अनुभव जोडच्या खातीर, हो जोड तो एक पटी अनुभव जोडलो जाल्यार, त्या देवाच्या मोगाचो अनुभव आमी जोडलो जाल्यार, म्हज्या सोमया म्हज्या म्हणल्यार देवा हे अनुभव आमी जोडले जाल्यार खंडीत आमचें जिवीत सार्थक जायत, आमची जिणी सार्थक जायत. सामुएलाचें दुसरें पत्र आमकां सांगता, सातवो अध्याय 20 आनी 4 वाक्यां, 2 Samuel chapter 7 verse 24 अशें सांगता, इस्रायल तुजी परजा, आमी सगळी इस्रायलाची परजा, देवाची परजा, ससनाक तुजी काश परजा, आमी देवाची काश परजा म्हूण तुवें थारायलां. देवान थारायलां हांव आनी तूं देवाची काश परजा म्हणून देवान थारायलां. थारायलां म्हळ्यार निर्धार काण गेला, तशेंच केलां आनी तूं सर्वेस्परा तांचो देव जालाय. आज तत्व सर्वेस्पर देव म्हजो देव, तुजो देव, देव अब्राम असो, देव जाकोब असो, देव इजाक असो, देव कसो जेजूचो आसलो तत्व देव आज म्हजो आनी तुजो. देखून हो अनुभव जेजून अनुभव केल्लो तो ताच्या आपोस्तलांक ताणें दिलो आनी आपोस्तलान ते अनुभव करूंक लागले. आज तत्व जेजू म्हाका आनी तुका अनुभव करूंक दिता. खंडीत हांवें आनी तुवें अनुभव करीजे. म्हज्या सोमया म्हज्या देवा म्हणलो अनुभव आमकां जायचे. म्हज्या भाव आनी भयणी आज जायचे आनी आमी बाकी दवरचे नाका. आज आमी प्रयत्न करया. कित्याक म्हळ्यार किर्तनाचो ग्रंथ आमकां सांगता 16वो अध्याय दुसरें वाक्य, किर्तनाचो ग्रंथ 16वो अध्याय दुसरें वाक्य आमकां अशें सांगता, सर्वेस्पर हांव सांगता पळय, सर्वेस्पराक हांव सांगता, तुंच म्हजो सोमी, तुंच म्हजो सोमी आनी तुजे शिवाय म्हाका कांयच सूख ना. देखून जे देव तो आमचो तो सोमी तत्व, ताचे शिवाय आमकां ह्या संवसारान सूख ना, ताचे शिवाय आमकां ह्या संवसारान समाधान ना, ताचे शिवाय आमकां ह्या संवसारान जियोंक जायना. सगळ्या वायटाचेर सुक्त पाडाव करतलो तो एकलो मात्र, वायटाचेर जैत व्हेल्लो तो एकलो मात्र, आमकां सगळ्या ससनाच्या जिविताक पावोसो एकलो मात्र. आमकां कितेंच उणें जावचें ना, उणें जावचें ना. कित्याक देव आमचे संगत आसा. कित्याक तो आमचो सोमी, ताचे शिवाय आमकां कांयच सूख ना. खंडीत आमकां जेजू शिवाय आमकां ह्या संवसारान सूख मेळना, समाधान मेळना. हें सूख मेळचें जाल्यार, समाधान मेळचें जाल्यार आमी म्हज्या सोमया म्हज्या देवा म्हणलो अनुभव म्हाका आनी तुका मेळचें. देखून जायते जायते पटी आमी विचारता कित्याक म्हाका हो अनुभव मेळना. जायते कडेन विचारतात, म्हजे कडेन विचारतात, जायते जाणां आमचे कडेन डिस्कस करतात हो अनुभव कित्याक आमकां मेळना गी म्हणून. कित्याक म्हळ्यार खंय मनी खंय आमचें तें उणेपण आसूंक पुरो. आज तें आमी पळया, तें आमी पळया आमचें तें कितें उणेपण आसा. उणेपण एकल्या म्हजें तें आसा, तुजें तें आसा, एकल्यान तें आसा. देखून हें उणेपण कितें आसा तें पळोवन काडून घेवन तें आमच्या भायर काडून म्हज्या सोमया म्हज्या देवा म्हणलो अनुभव आमी आज आमी जोन काडून घेवया. कित्याक किर्तनाचो ग्रंथ सांगता 18वो अध्याय दुसरें वाक्य, किर्तन 18वो अध्याय दुसरें वाक्य अशें आमकां सांगता, सर्वेस्पर म्हजें खडाप, सर्वेस्पर म्हजें खडाप आनी म्हजें कोटें, म्हजो सोडवणदार म्हजो देव, म्हजें कडाप हांव ताका शरण येता, म्हजी डाल आनी सगळें म्हजें तारणाचें शिंग, म्हजें बुरूज, हें सगळें देव आमकां सांगता. हें सगळें देव आमकां सांगता. देवाची काकुळट आनी कृपा इतली आसा की आमचे वयर तुमी हें उतार परत आमकां वाचल्यार कळटा, परत परत आमी ताचे विशयान दिल्लो नियाळ केल्यार आमकां खंडीत जावन कळटा देव आमचो कितलो मोग करता की म्हणून. देखून आज आमचें हें आमचें तें जायजें, हें आमच्या जिवितान जायजें. कित्याक म्हळ्यार देव आमच्या संगता आसता, देव आमच्या संगता जियेता आनी देव सांग आमच्या संगता आसता. पळया, सर्वेस्पर म्हजें खडाप म्हजें खोटें, पयलें सर्वेस्पर देव म्हजें खडाप आनी म्हजें खोटें, म्हजो सोडवणदार म्हजो देव, म्हजें खडाप हांव ताका शरण येता, म्हजी डाळ तो, म्हज्या तारणाचें शिंग, म्हजें बुरूज, सगळें सर्वेस्पर तरी पळया कितलीं उतरां हीं आसात. पळया हर एक आमी निजावन हें परत परत आमी हें उतर आमी क्लेम करीजे आनी आमकां प्रत्येक जावन हाचे विशयान इल्लेशें ध्यान करीजे ह्या उतराचेर, कशें सर्वेस्पर देव म्हजें खडाप, कशें म्हजें तो कोटें जाला, कसो म्हजो सोडवणदार, कसो म्हजो तो देव, कसो म्हजें कडाप, कशें हांवें शारणें वचचें ताका, आनी तो कसो म्हजी ढाल जाता, म्हजें तारणाचें सिंग कशें जाता, म्हजो बुरूज तो कशें जाता. पळया कितलीं उतरां आसात एकाच कोटेशनांत, एकाच ह्या वाक्यांत कितलें देवान इतलें पुरा दिलां आमकां. नीज जावन आमी पातयेचे, कित्याक सोम्याचेर अखंड भावार्थ, सोम्याचेर एक अखंड भावार्थ, एक आमी निर्धार काडून गेलो त्या निर्धारांत फाटीं वचूं नजो. देखून देवाची काकुळट आनी कृपा इतली आमकां मेळटा की म्हज्या भाव आनी भयणी, देवाचें उतार वाचतना, देवाचें उतार क्लेम करतना, देवाचें उतार परत परत सांगतना ती दैवीक सकत उतरांत आसली दैवीक सकत आमच्या कुडीक भितर वता आनी कुडीक जाय जाल्लें सगळें तें दिता. कुडीक भलायकी मेळटा, कुडीक निराशपण आसलें पयस वता, कुडींत आसलेले सगळे बॉन्डेजीस ह्या वायटाचे सकत ह्या तुमकां कोणाय वाट मंत्रां पिरीसपणां नाडगडी सकत खंयची तुका दोस्त जाल्यार, तुज्या कुटुंबान तुज्या घरान दोस्त जाल्यार ती सगळी भायर वता. कित्याक सर्वेस्पोर देव तो म्हजें खडाप आनी म्हजें कोटें, तो म्हजें बुरूज आनी केदींच हांव हालचो ना म्हणटा. किर्तनाचो ग्रंथ सांगता 31 अध्याय 14वें वाक्य, किर्तनाच्या ग्रंथान 31 अध्याय 14वें वाक्य सांगता, पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर पातयेता. सक्कड आमी सांगया, सर्वेस्परा देवा हांव तुजेर पातयेता, हांव म्हणटा तूंच म्हजो देव, हांव म्हणटा तूंच म्हजो देव. सगळे आमचे उजवे हात उबारून एक कडी बरोबर आमी सांगया, पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर पातयेता, हांव म्हणटा तूंच म्हजो देव, पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर हांव पातयेता, हांव म्हणटा तूंच म्हजो देव, तूंच म्हजें बुरूज, तूंच म्हजें कोटें, तूंच म्हजें भद्र कोटें, तुजे शिवाय म्हाका कोणी ना, कित्याक तुजे शिवाय म्हाका सूख ना. खंडीत जावन देव ह्या सगळें आज म्हाका आनी तुका फावो करता म्हज्या भावा आनी भयणी. देखून आमी मस्त पळया कस्तां वयर कश्ट येतात लोकांचेर, कितलो कश्ट आयल्या म्हळ्यार ह्या संवसारान जिवंक बारीक कश्टांचें जालां दुबळ्या धाकट्यांक आनी मध्यम वर्गाच्यांक, आनी जायते कश्ट आसात, जायते कश्ट. पूण जाल्यारय आमी देवाचेर विश्वास दवरून, देवाचेर भावार्थ दवरून आमी मुखार वता जाल्यार देव आमकां म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या म्हणलो अनभोग आमकां तो दिता. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. किर्तनाचो ग्रंथ आमकां सांगता 63 अध्याय पयलें वाक्य 63 वर्स 1 सांगता, देवा म्हज्या देवा हांव तुका सोदून आसा, हांव तुका सोदून आसा, तूं म्हजो आत्मो, तुका म्हजो आत्मो ताण येता, तुका म्हजो आत्मो ताण येता. सुके करडे उदक नासल्यार धरणी भशेन म्हजी कूड तुका अत्रेकता. कितले अत्रेगान मागता पळय किर्तनकार, कितले आमचेय मागणें अशें जायचें न्ही, आमकां तें अत्रेग आसा, जे अत्रेग ना जाल्यार तुका आशा ना जाल्यार कांयच मेळना मगोच्या भाव आनी भयणी. देखून तो अनभोग जोडीचे जाल्यार, देवाचो अनभोग जोडीचे जाल्यार, म्हज्या देवा म्हज्या समी अनभोग जोडीचे जाल्यार आमी अशें मागचे. किर्तनकार कसो मागता, म्हज्या देवा तुका हांव सोदून आसा, तुका म्हजो आत्मा ताण येता, सुके करडे उदक नासलेल्या धरणी भाशेन म्हजी कूड तुका अत्रेकता. कूड अत्रेक, कुडींत म्हाका समाधान जाय, कुडींत म्हाका भलायकी जाय, कुडींत म्हाका संतोश जाय, कुडींत म्हाका देवाचो अणभोग जाय. हें सगळें म्हज्या समया म्हज्या देवा अणभोग मेळ्ळो, हें पुरो केल्ल्या वरवीं तोमासाक मेळ्ळो. बेश्टेंच मेळोवना, बेश्टेंच मेळोवना. तो एक मनीस म्हळ्यार इल्लो कडक मनीस, सांव तोमास, सांव तोमाचे थोडीं उतरां आसात कडक सांगता. जेन्ना जेन्ना तो लाजरस मरण पावल्लो आनी 3 दिसां उपरांत जेजू लाजराच्या बेतानियाक घरा फाटी वता आसतना आपोस्तलांक सांगता तो, अळे म्हजो म्हजो एक इश्ट न्हिदला, हांवें वचून ताका उठयचें म्हणून. पूण आपोस्तल सांगतात ते पुरो सांगतात कितें, तो न्हिदला जाल्यार बरो जातलो, उठतलो तो. पूण ना, तो मेला आनी ताका जिवंत उठयचें म्हणटाना तोमास म्हणटा आमी ताच्या सांगाता वचून मरया म्हणून. कशेंय आमी समजोवयेत, नॅगेटीव समजोवयेत, पॉजिटीव समजोवयेत, दोनूय सांगतली. पूण तो स्ट्रेट वे स्ट्रेट सांगता, खंयचेय भियेनासतना सांगता. आनी असले आन्सर दिल्ले तोमसान मात्र, तोमसान मात्र. देखून एक फावटी जेजू उलयता न्ही, हांवें हेची वाट तुमकां कळीत आसा आनी खंडीत जावन हांव पयलें वेतलो आनी तुमकां आपोवन व्हरतलो आनी तुमी येतल्यात म्हणून. ते दाळा तोमास म्हणटा, तूं खंय येताय म्हणून आमकां गोत्तू ना जाल्यार तुवें हेची वाट कशी म्हाका कळची, आमकां कळची. कडक उतरां ताची, तूं खंय येताय म्हणून आमकां गोत्तू ना, तुवें हेची वाट कशी म्हाका कळची. आनी जेजू म्हणटा, हांव तो सत, हांव तो वाट आनी अंत जिवीत. 3 संगती ताच्या एका क्वेश्चना खातीर, ताच्या एका आन्सर खातीर तो बरीं उतरां पाटीन दिता, बरीं उतरां. आनी ते दाळा कळटा लोकांक जेजूच सत, जिवीत आनी वाट म्हणून. तर आमच्या जिवितांत तलो अनुभव आमकां जायजे. तमाशा बरी आमकां मस्त आमी कांय उणें ना, आमी कांय दुबाव इत्त पयलें कितले दुबाव केला कोणाक आतांय जाल्यार दुबाव करता आसता पुरो, पूण आमी दुबावांत भायर येवंक जाय. आनी आज म्हज्या भावा आनी भयणी तो अनुभव हांवें आनी तुवें जोडूंक जाय. म्हज्या समिया म्हज्या देवा म्हणलो अनुभव हांवें आनी तुवें जोडूंक जाय आज. देखून आमी ह्या खातीर मागचें, कशें मागचें, कितें करचें म्हणून आजचें उतर आज आमकां डायरेक्शन दिता, आमकां गायड करता. कीर्तन ग्रंथ 143 अध्याय 143 धावें वाक्य वर्स 10 अशें, तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय देवा, तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय. येदोळ म्हणसर आमी आमचीच खुशी केल्या, आमी मागचे देवा तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय, कित्याक तूं म्हजो देव, तूं बरो, तुजो बरो आत्मो सपट मार्गार म्हाका चलोवन व्हरूं. तुजो बरो आत्मो म्हळ्यार तुजो पवित्र आत्मो म्हाका सफट वळ्या म्हळ्यार सलीस वाटेन म्हाका आनी तुका चलोवन व्हरूं, लेवेल जाग्यार म्हाका तो आनी तुका चलोवन व्हरूं. देखून आमकां एक देवाची खुशी करूंक शिकय म्हणून आमी मागूंक जाय. देवाची खुशी करूंक म्हाका शिकय. तांणी आपोस्तालांनी जेजूक विचारलें आमकां मागूंक शिकय म्हणून, जेजून तांकां मागूंक शिकयलें. आमी शिकयचे ताची खुशी करूंक आमकां शिकय म्हणून मागचे, खंडीत आमकां तो शिकयतलो. देवाची खुशी कितें म्हणून म्हज्यान तुज्या जिवितांत ती तो आमकां कळीत करतलो. देवाची योजना कितें आसात म्हणून ती म्हाका आनी तुका कळीत करतलो आनी त्या वाटेन ताच्या पवित्र आत्म्या द्वारे म्हाका आनी तुका चलयतलो. ते दाळा तो नीज जावन संतोश मेळटलो. म्हज्या समिया म्हज्या देवा म्हणलो संतोश म्हाका आनी तुका मेळटलो. इजाया प्रवादी सांगता 25वो अध्याय पयलें वाक्य, इजाया प्रवादी आयजाय चॅप्टर 25 वर्स 1 सांगता, देवाचें उतर सांगता, सर्वेस्परा तूं म्हजो देव, हांव तुका वाखाणतां, हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतां, कित्याक तुवें विचित्र कृत्यां केल्यां पुर्विल्ल्या काळार तुवें केल्ले बरी. पळया थंय क्लियर सांगता तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय, कित्याक तूं म्हजो देव, तूं म्हजो तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार चलोवन व्हेल्ले बरी. सर्वेस्परा तूं म्हजो देव, हांव तुका वाखाणतां, हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतां, कित्याक तुवें विचित्र कृत्यां केल्यां पुर्विल्ल्या काळार तुवें केल्ल्यो येवजण्यो विश्वासान आनी तिरासनेन सिद्ध केल्या तुवें. विश्वासान पुर्विल्ल्या काळार तुवें केल्ली योजना सगळी म्हज्या जिवितांत सिद्ध कर, ती सगळी आमच्या जिवितांत सगळें एक्टिवेट कर म्हणून आमी मागचे देवा कडेन. जायतीं देवाची योजना आसात, तातूंत आमी कांय एक 10% येदोळ जारी केल्यान गी ना गी, उरली 90% केदाळा करची. देखून जेजू कडेन मागल्यार मात्र न्ही, ताची योजना म्हाका आनी तुका कळीत करता. तुका कळीत नातले गूट हांव तुका वर्ते गूट कळीत करता म्हण तूं म्हाका उलो मार आनी हांव तुका जाप दिता म्हणटा. जेरमाय 33:3 तूं म्हाका उलो मार आनी हांव तुका जाप दिता, तुका कळीत ना ते वर्ते गूट हांव तुका कळीत करता म्हणटा. आमी मागल्यार न्ही ताणें आमकां कळीत करचें, आमी पर्सनल प्रेयरान बसल्यार न्ही ताणें आमकां उगडापें करचें. नाजाल्यार हांव म्हजे इतल्या गत मागता आनी कालें करता बायबल वचना तेन्ना उगडापें जायना. पर्सनल प्रेयर आमकां बारीक गरजेचें. पर्सनल प्रेयरांत आमी मागल्यार खंडीत देव आमकां उगडापें करता, उगडापें करता. सगळे ताची योजना आमच्या जिवितांत कितें आनी कशें आनी केदाळा सगळें आमकां तो उगडापें करता. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. कीर्तन 22वो अध्याय 10वें वाक्य सांगता, कीर्तनाच्या ग्रंथात 22वो अध्याय 10वें वाक्य सांगता, जल्मातावन तुजे अधीन म्हाका केल्लो. पळया, जल्मातावन देव देवान म्हाका ताच्या अधीन केला. ताच्या अधीन म्हळ्यार ताच्या पुता जेजूच्या अधीन केला. आनी म्हज्या आवयच्या गर्भांत हांव तूं म्हजो देव जावन आसाय. आवयच्या गर्भांत आकारलेलें म्हाका आनी तुका ताणेंच, आवयच्या गर्भांत म्हाका रुपीत केलें, तुका रुपीत केलें ताणेंच, ह्या संवसाराक हाडिल्लें ताणेंच, सुरक्षीत आवयच्या गर्भांत भायर काडलें ताणेंच आमकां, ताणें आमकां एक नांव दिल्लें ताणेंच, आमकां उलो मारूंक केल्लें तें नांवूय ताणेंच दिल्लें आमकां, येदोळ म्हणसर सांबाळ्ळें ताणेंच. तोच आमचो देव, दुसरो कोणी ना. तर इतलें पुरा दिल्लो देव एक अनुभव दी म्हळ्यार तो दिनासतना रावत गी. म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या म्हणलो अनुभव जेजू तुवें सांत तोमासाक दिल्ले न्ही तो अनुभव आज म्हाकाय तूं दी तो तो अनुभव, तो अनुभव जोडूंक म्हाका फावो कर. आज तो हांव खंडीत जावन मागता जेजू, तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय, तुजी योजना म्हजे थंय जारी कर आनी तुजो संतोश म्हजो संतोश जावं दी आनी तुजी योजना सगळी म्हजी योजना जावं दीत आनी त्या प्रमाणे जियोंक, त्या प्रमाणे म्हाका आपोवन व्हरूंक तुजो पवित्रत्व म्हाका दी म्हणून आमी मागल्यार तूं दिनासतना रावत गी, खंडीत जावन दितलो. रुथाच्या ग्रंथान आमकां सांगता, रूथ चॅप्टर 1 वर्स 16 रूथ नेहमियाची एक सून, नेहमिया आनी तिचो घोव आनी दोग पूत दुकोळ आयिल्ल्या वेळार त्या गांवांत आनी एका गांवाक वेतात, पळून वेतात ती आनी थंय ताचे पूत लग्न जातात. ती न्हीज जावन तांच्या समर्थीची न्ही आसली, बायल्या समर्थीची, पूण थंय तांकां रावचें आसलें देखून ती लग्न जातात दोगी पूत. लग्न जाल्या उपरांत तो नेमेसो नवरो घोव मरता, मागीर दोगी पूत मरतात. ही दोग सुनाम आनी ससुमाय मात्र उरतात. तेदळा ससुमाय म्हणटा, पळया तुमी आजून तरणाटी, काजार जावन 10 वर्सांनी तांचे नवरे तांचे घोव अंतरलेले, खाली 10 वर्सांनी तांकां भुरगीं नातलीं दोगांयकी. आनी ससुमाय म्हणटाले तुमी तरणाटी, हांव म्हज्या गांवाक फाटीं येता, कित्याक थंय दुकोळ आनी पुरा गेला आतां सारकें जालां म्हणून ती तिच्या गांवाक फाटीं येता. आनी तेदळा म्हणटाले तुमी तुमच्याच गांवांत रावा, तुमी दुसरे एक लग्न जाया, तुमचें जिवीत सारा बरें कर, तुमचो देव आसा, तुमचें कुटुंब आसा, सगळें सांबाळा. पूण रूत एकलें म्हणटा पळया, ती एकली सून सून चलता, पूण रूत म्हणटा पळया, रुतान जाप दिली, तुका सोडून फाटीं वचूंक म्हाका बळ खरी नाका, जंय तूं वेताय थंय हांवूय वेतली आनी जंय तूं रावताय थंय हांवूय रावतली, तुजो लोक म्हजो लोक जातलो, तुजो देव म्हजो देव जातलो. पळया ती इच्छा देवाक मनवता, इच्छा गांवाक वेता, इच्छा घरांत रावता, इच्छा जाग्यार रावता आनी तिच्या सांगता आपल्या सासुमायक सांबाळटा. ती प्रायवंत जाल्ली देखून तिका सांबाळटा. आनी गाद्यांनी गाद्यांनी प्रत्येक जाण बहजाच्या गाद्यांनी वचून कणशे इकून तांतू मेळिल्लें भात काण घेवन आपलें गंव काण घेवन ती आपलें जिवीत सारतात माय आनी सून. आनी बहज ताच्या नदरेक ती पडटा आनी तो ताचे कडेन लग्न जाता आनी ताचे ताणू ओबेद जल्मता आनी ओबेदा ताणू जोशवा सॉरी ओबेदा तावनो जेस्से जल्मता, दावीदाचो बापूय आनी ताचे तावन दावीद जल्मता. पळया एक संतत रुता तावन उत्पन्न करता तिच्या विधेयपणा खातीर. तिणें तो अनभोग जोडलो, त्या देवाचो अनभोग जोडलो. आमच्या देवाक ती पात्य नातली जावंक पुरो, आमच्या देवाची वळख तिका नातली जावंक पुरो, पूण एका स्त्रिये दरवीं त्या ससुमाय द्वारे तिचें जिवीत बदल्लें. त्या ससुमायक आदार दिवंक आयली आनी देवान तिका उत्तीम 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 हुद्दो दिलो. एका रायाच्या घरांत कुळवारा सांगता तिका लग्न करून दिलें सर्वेस्पर देवान. आनी बोहस व्हडलो राय जावन व्हडलो भुमीचो सावकार जावन आसलो आनी ताचे कडेन लग्न जावन ताचे तावन जल्मलो ओबेद, ओबेद तावन जेस्से, जेस्से तावन दावीद जल्मलो. पळया जेजूची संतत रुता तावन उपसता म्हज्या भाव आनी भयणी. एक स्त्रियेक विधेय जाल्यार तिणें तो अणभव जोडलो, म्हज्या देवा म्हज्या सोमया तो अणभव जोडलो. त्या तिच्या सासुमाय सांगता जियोवन त्या मागण्यांत रावन तिणें अणभव जोडलो, देखून ती वर्ती जाली, देवा मुखार वर्ती जाली, संवसारांत ती वर्ती जाली. वर्तो हुद्दो तिका दिलो आनी रायकवर्ण जावन तिका विसून काडलें आनी तिचे तिचे मारिफा तिच्या संतती तावन जेजू सयत ह्या संवसार आयलो. पळया कितलें व्हडलें एक कार्य देवान केलें त्या रुथा तावन. देखून आज तिका तो अनुभव मेळिल्लो आमकांय मेळचे. आमी आमच्या आवय बापायक आमच्या वडिलांक विधेय जावन जिवंक आमी शिकया. खंडीत जावन आमकांय देव उंच उबारतलो एक दीस नाल्यार एक दीस, आमच्या कामांत देव आशिर्वादीत करतलो. आनी देखून हांगा सांगता आमकां देवाचें उतर, ओझेया प्रवादाचें पुस्तक 2 अध्याय 23वें वाक्य, ओझेया चॅप्टर 2 वर्स 23. त्या दिसा उलयता तो सर्वेस्पर, हांव तुका जाप दितलो, हांव मळबाक जाप दितलो आनी मळब पृथ्वेक जाप दितलें. पळया सर्वेस्पर देव अशें सांगता, हांव तुका जाप दितलो. आमी उलो मारतना सर्वेस्पर देव आमकां खंडीत जाप दितलो. आज आमी उलयता जाल्यार देवा कडेन, आज आमी सांगता जाल्यार बापाक खंडीत म्हाकाय म्हज्या समया म्हज्या देवा म्हणलो अणभव म्हाका दी समया ह्या संवसारान म्हणून आमी जर मागता जाल्यार तो आमकां खंडीत जाप दितलो. हांव मळबाक जाप दितलो आनी मळब प्रत्येक जाप दितलें आनी खंडीत आमकां जाप मेळटलीच म्हज्या भाव आनी भयणी. कित्याक देव आमची मागणी बिलकुल इनकार करिना, बगार आमचे काळीज पळयता, आमचे अत्रेक पळयता, कितले तुका आशा आसा, कितले तुका अत्रेक आसा की म्हणून पळयता. देखून हें आमी जोन कान घेयचें जाल्यार आमी खंडीत जावन हें आमकां अणभव जायजेत, अणभव जायजेत जाल्यार देवाच्या लागीं आमी देवा सांगत आमी जिवंक शिकचें. जकारिया प्रवादी आमकां सांगता 13वो अध्याय 9वें वाक्य, जकारिया चॅप्टर 13 वर्स 9 सांगता, हो तिसरो वांटो हांव उज्यांत उडयतलो. पळया आनी रुपें नितळ करतात तशें हांव तांकां नितळ करतलो, भांगार तपासतात तशें हांव तांकां तपासतलो. ती म्हजें नांव उलो मारतली आनी हांव तांकां जाप दितलो, हांव तांकां म्हणटलो ही म्हजी परजा आनी ती म्हणटली सर्वेस्पोर आमचो देव. खंडीत जावन तिसरो वांटो म्हळ्यार नितळपण आमकां करतलो. क्रिस्तां मारिपा जावंक दी या आनी खंयच्याय पिडे मारिपा जावं दी आनी खंयच्याय वायट आतां जावं दी, देव आमकां राखतलो. आनी खंडीत कश्ट येतना आमी भियोवचें नाका, आमी आमचें भिजूडपण नाका, कित्याक देव आमकां राखता, देव आमकां सांबाळटा. कित्याक हाचे वरवीं म्हाका आनी तुका नितळ करता. एक फुटाक घाल्लें भांगर तापासता तशें देव म्हाका आनी तुका तापासतलो. आनी ती म्हजें नांव उलो मारतली. आमी देवाक उलो मारतना, कश्टांत देवाक उलो मारतना आनी पिडेंत शिडेंत आसतना देवाक उलो मारतना, रिणाच्या भरांनी आसतना आमी देवाक उलो मारतना, सलवणींत आसतना आमी देवाक उलो मारतना, खंडीत ते म्हजें उलो मारतना हांव तांकां जाप दितलो म्हणटा सर्वेस्पोर देव. खंडीत जावन म्हाका आनी तुका जाप दितलो. हांव तांकां म्हणटलो ती म्हजी परजा, आनी देव म्हाका आनी तुका म्हणटलो ती म्हजी परजा, आनी ती म्हणटली सर्वेस्पोर आमचो देव. आमी म्हणटले हांव सर्वेस्पोर आमचो देव. देखून खंयचंत भियोवचें नाका ह्या संवसारांत. आमी देवा सांगत आसा, देवाचो अनुभव आमी जोडया, देवाचें सांगतपण आमी जोडया, देवाच्या काकुळतेन कृपेन आमी रावया, देवाच्या बक्षाने आमी जोडया आनी खंडीत हेरांकी आमी बक्षाने दिया. हेरांचेर हेरांची निंदा करचें नाका, हेरांक आमी कंडम करचें नाका. खंडीत जावन आमी कांय एका टायमार आमी तशेंच आसल्या, आमकां कोणें केलां म्हणून आमी फाटीं दिवचें नाका. आमकां खंडीत जावन मस्त जाणांनी दुखयलां, मस्त जाणांनी म्हळां तें पुरा आसा, पूण आज आमकां ताचे तावन भायर काडलां देवान, त्या सक्तेतावन भायर काडलां. आज आमकां नितळ मन नितळ काळीज दिलां आमकां. देखून निमाणें जावन देवाचें उतर सांगता, जुवांव वांजेल 20वो अध्याय 17वें वाक्य सांगता, जॉन चॅप्टर 20 वर्स 17 सांगता, जेजू तिका सांगी लागलो, म्हाका धरून राव नाका, हांव येदोळ बापा सरशीन सोडून वचूंक ना, पूण तूं तुज्या बापा सरशीन वचूंक म्हज्या बापा लागीं आनी तुमच्या बापा लागीं, म्हज्या देवा लागीं आनी तुमच्या देवा लागीं हांव सोडून वता म्हूण सांगा. पळया कितलीं बरीं उतरां. देवाचो जेजूचो बाप म्हजो आनी तुजो बाप, देव जेजूचो देव म्हजो आनी तुजो देव. जेजून कितेंच फरक करूं ना ताका आनी म्हाका, कितेंच फरक करूं ना ताका आनी तुका, कितेंच फरक करूं ना. कितें जेजूचें आसा तें तुजें जावन आसा. जेजूचो बाप तुजो बाप, जेजूचो देव तुजो देव, जेजूची सकत तुजी सकत करून आनी म्हूण सांगता सांव पावल. सगळें आमकां देवान उदार मनान दिलां, फ्रिली दिलां, आमी जोन कान घेवया. कित्याक त्या रुतान सांगले बरी, तूं खंय वेताय हांव थंय वेतली, तूं खंय रावताय हांव थंय रावतली, तुजो देव म्हजो देव, तुजो लोक म्हजो लोक. हांगा जेजू तेंत म्हणटा न्ही, म्हज्या बापा लागीं आनी तुमच्या बापा लागीं, म्हज्या देवा लागीं आनी तुमच्या देवा लागीं हांव सोडून वता म्हूण सांगा. आनी असले एक बरी खबर परगट करूंक जाय त्या आपोस्तलांक जेजू धाडटा आनी स्त्रियांक धाडटा. ती कितल्यो स्त्रियो जेजूचे पाटलाव करनासली, तिणी तांणी सुवार्ता केली आनी सुवार्ता परगट केली. देखून म्हाका आनी तुका ही सुवार्ता परगट करूंक आमकां देवान विसून काडलां. म्हज्या सोमया म्हज्या देवा म्हणलो अनुभव आमी जोडल्यार मात्र हेरांक देवा विशयन सांगयेत. जर हांवें तो अनुभव जोडूं ना जाल्यार हांवें तुमकां सांगूंक जायना. देखून आमी आनी तुमी सर्वांनी हो अनुभव आज जोडया आनी अनुभव जोडून आज आमी प्रत्येक जावन ह्या खातीर मागया, हो म्हजो आनी तुजो अनुभव म्हज्या देवा म्हज्या देवा म्हज्या सुमया हो अनुभव जोडूंक आमी प्रयत्न करया आनी सगळी आमची मागणी ह्या वेळार आमी भेटोवन दिवया. प्रत्येक जावन आयच्या दिसा मागीर आमी प्रत्येक जावन जॉस्पिन रॉड्रिगस आनी कुटुंबा खातीर, सिसिलिया रॉड्रिगस, एंड्रू मोंतेरो, आयरीन मोंतेरो, शरल डिसोजा, मिलियाना डिसोजा, एडवर्ड मोंतेरो, जुलियट फेर्नांडीस आनी क्लेरीन फ्लाविया कुएलो, डायना डिसोजा, सुरेश डिसोजा, प्रिती डिसोजा, जसलीन रॉड्रिगस आनी कुटुंबा खातीर आनी डॉमिनीक डिसोजा, जेनिशा रॉड्रिगस हाका बायल्या गांवाक युके वचूंक जाय जाल्ली सगळी तयारी बऱ्या तरेन करूंक जाय कृपा आदार ताका मेळचे खातीर, सिसिलिया रॉड्रिगस कुटुंबा खातीर, शर्मीन मोंतेरो हांच्या सगळ्या गरजां खातीर, ताचे मुखल्या दिसांनी लग्न जिवीत बरें जावंक, सुफळ जावंक आनी प्रत्येक जावन तांच्या लग्नाचें कार्य सगळीं कार्यां आशिर्वादीत जावंक आमी मागया. प्रिती डिसोजा कुटुंबा खातीर, सविता मिनेजस आनी लवीना मिनेजस हांच्या तेल्मा मिंटो आनी कुटुंबा खातीर, संदीप डिसोजाच्या कुटुंबा खातीर, जॉर्ज रॉड्रिगसाच्या कुटुंबा खातीर आनी मॉली कुटिनो हांच्या सर गरजां खातीर आमी मागया. सर्वांच्यो गरजो आमचे कडेन मागूंक सांगले, मागतान बसल्यार एकल्यांच्यो गरजो आमी सोम्या मुखार दवरया आनी मागया. प्रत्येक जावन एक पुनांत सिसी मोंतेरो म्हणले बहीण कठीण कश्टांत आसा, आयसीयूंत आसा आनी एडी फेराव म्हणलो एकलो भाव कांगनाडी आस्पत्रेंत आयसीयूंत आसा आनी पिटर फेर्नांडीस म्हणलो एकलो भाव हार्ट प्रॉब्लम आनी कश्टोन आसा आनी प्रत्येक जावन आमी फिल्सी म्हणली भयण एक कॅन्सर पिडेन कश्टोन आसा आनी प्रत्येक जावन ग्रेसी लोबो म्हणले एक भयण कॅन्सर पिडेन लास्ट स्टेजीर कश्टोन आसा. हय ती जायती मागणी आसात ही सगळी आमी जेजूक भेटोवन दिवन सगळ्यांच्या गरजां खातीर एक गडी भर मागया. Hallelujah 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 Jesus. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Praise the Lord, glory and mighty God. Hallelujah. Worship Lord Jesus. Thank you Jesus, thank you Lord, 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 thank you Lord. Praise the Lord, glory and mighty God. Hallelujah. Worship Lord Jesus. इरा बाबा रे खलबरे शंदर बरे हर एकल्याची मागणी तूं स्विकार कर जेजू. हर एकल्याच्या गरजांनी तूं उदारपणी पाव आनी सगल्यांक तूं आशिर्वादीत कर दैवीक शक्तेन भर जेजू म्हूण मागता समया जेजू. Thank you Lord Jesus. Praise Lord, glory and mighty God. Hallelujah. Worship Lord Jesus. इरा बाबा रे खलबरे शंदर बरे करबल रे कल Jesus. Thank you Father, thank you Jesus, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Praise Lord, glory and mighty God. Hallelujah. Worship Lord Jesus. इरा बाबा रे खलबरे शंदर बरे करबल रे. आमी मागया प्रत्येक जावन फाल्यांच्या दिसा ब्रदर केवीन आपलो जल्मा दीस आचरण करता ताका बरी भलायकी मेळच्या खातीर ताचें मिसांव सगळें सुफळ जावच्या खातीर ताच्या कुटुंबा खातीर डेजी आनी दोगां भुरग्यां खातीर मागया. सगळें तांचें जिवीत सम्या खातीर तांणी समर्पण करून दिल्लें आसा देखून तांच्या सगळ्या जिवितांत सम्याची सगळीं कामां करूंक जाय कृपा आदार तांकां फावो जावं दी म्हूण मागया. तांच्या दोगांयच्या कुटुंबा खातीर मागया, तांच्या दोगांयच्या आवय बापाय खातीर मागया, सगळ्या भाव भयणी खातीर मागया. तांचेर देवाची दराळ आशिर्वाद देवून येवं दी म्हूण मागया. Hallelujah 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 Jesus. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. आशिर्वादीत कर जेजू केविनांच्या कुटुंबा खातीर सगळें बाबा डेजियन कुटुंबा खातीर मागता बाबा सगळ्यांच्या भुरग्यां खातीर मागता जेजू. तुजी काकुळटांनी कृपा तांचेर देवून येवं दी म्हूण मागता जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हीर बाबा रेकल बरे दग शंदर बरे करबल रेखल Jesus. Thank you Father, thank you Jesus, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Praise Lord, glory for mighty God. Hallelujah hallelujah hallelujah. सक्कर जेजून शिकयलें मागणें आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेले बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका म्हूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मरिया कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियम तूं सदैव आनी सदैव फॉल जगशें जेजो. भाग्यवंती मरिया देवाची माया माप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदीं तसो आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. Praise Lord. Hallelujah hallelujah. आज मागण्याक जॉयन जाल्यार तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. सदांच आमच्या सकाळच्या मागण्याक तुमी मस्त जाणां जॉयन जाता तुमकां आभारी जावन आसा हांव सांगता. मागीर आमी आनी जायती मागणी आमची देव आयकतलो आनी चड आमकां बरेंपण जातलो आनी म्हज्या सुमया म्हज्या देवा म्हणलो अनुभोगी आमकां मेळटलो हाचे खातीर आमी विशेश तर मागया. तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा आनी बरी रात मागता तुमकां सुमेस्तांक. Good night.